झिरो लायसन्स हांव पयलेच फावटी आयकतां. गोवा इज गोंयकारांलें. We will not return to the north. थोडेसो पयसो असल्यार वेचून येवपाचें आनी वेचून येतकीच मागीर मिनाची खाण म्हणजे भांगराची खाण लागिल्ल्या भशेन लोक आवडटा. सध्या जो डिबेट चल्ला आनी म्हाका दिसता सध्या आनी पयलींच्यान चल्ला की एक इनसायडर आउटसायडर भायले भितरले हो डिबेट चालू आसा. आतां हो 2 लेवलाचेर म्हणजे आरपोराचेच एक्झाम्पल घेवया की आरपोराचो क्लब जो आसा तो बायलांनी स्थापन केल्लो, दिल्लीकारांनी केल्लो. आरपोरा जे 25 जाण मेले तेय भायले. आतां हे दोनूय वेगवेगळ्या कारणाक लागून गोंयान आयिल्ले. एकटो सेटअप करपाक आयिल्लो जो पयसो करता आनी हे बाबडे जे 25 जाण मेले ते अर्न करपाक आयिल्ले, काम करपाक आयिल्ले, पोटा माणया खातीर आयिल्ले. सो हो आउटसायडर इनसायडर जो डिबेट आसा तो साऊथ गोंयान कितले मेरेन आमकां दिसता आनी ताजें कितें रिफ्लेक्शन दिसता जाका लागून दक्षिण गोंय अजून आमचे म्हणजे आसा जशें जावं आसपा जाय आशिल्लें तशें आसा. हिंगा दक्षिण गोंयांत आउटसायडर आसा म्हणल्यार कितें आहा, एक पॅटर्न फॉर्म जाला आनी म्हाका दिसता खास करून आमी सावथ गोवाचे हॉटेलियर जायते फावटी मेळटा. दो एका टायमार सावथ गोवा हॉटेलियर्स असोसिएशन म्हण आसलें तें आतां अखिल गोंय जाल्लें आहा. तरूय आसतना आमी क्लोजली जे गोंयकार आहा आनी स्मॉल मिडियम आहा ते आमी गोंयकार आहा ते मेळून उलयता. आनी जेन्ना आउटसायडर आमचे बलेर येता तेन्ना आमी प्रोफेशनली एक कंपनी एका मनशा कडेन न्हू, दोगा भावां कडेन न्हू, आमी एक कंपनी कडेन रेप्युटेड कंपनी कडेन सावथ गोवाचे हॉटेलियर कॉन्ट्रॅक्ट बी सायन करता. कांय लोकांनी इन टू ब्रॅकेट कोण चलयता आनी तांचें रेप्युटेशन आउटसायडराचे हे गोंयच्या हॉटेलियराचे परस बरें आसपाक जाय, वो इक्वल आसपाक जाय, वो लिटील बिलो. आनी तांचो लिमिटेड कॉन्ट्रॅक्टाचेर अशेंय बी आहा. लायक उदाहरण दितलो जाल्यार आमची 5 स्टार हॉटेलां आहा ती इमेजीन करपाक जावचें ना. हॉलिडे इन गोंयकाराचे बट एक फॉरेन कंपनी कडेन संबंद दवरून हॉलिडे इन जाला. मागीर रेडिसन ब्लू सारको कट्टर गोंयकार, तितून आनी कोणूच ना, फॅमिलीच चलयता गोंयकारांची, पूण एक फॉरेन कंपनी कडेन हें आसा. मागीर डॉना सिल्विया ते नोवोटेल म्हणटा ती एका कंपनी कडेन आसा. सो रामाडा एक म्हणटा दिल्लीकार वो खंयचे, पूण तेमी भायर कोलॅबोरेशन दिल्लें आहा तें सोडून दिलें. सो सावथ गोवा इज अ चुजी whom they are choosing. द पार्टनर म्हणल्यार असो येयलो तेजी पाळा मुळां घट आहा आनी तो हिंगा आपल्याक जाय तें करतलो तस न्ही. लोक दिताय बी बट डिस्ट्रिक्टली सामको विचून काडून दिता. पूण आहा तेंचो धडो सावथाचेर आहा. आमी नॉर्थ सायडीन पळयता आयचो जो डॉमेस्टीक टुरिस्ट हो गोंयान खूब येवपाक लागला कंपॅरेटिवली इंटरनॅशनल टुरिस्टाक म्हूण ते काउंट नंबरूय सांगतात आमकां. आनी त्या प्रमाणे पळोवपाक गेल्यार नॉर्थ सायडीन हो मोर ऑफ पार्टी कल्चर, वेस्टर्न कल्चर दिसून येता. आनी सावथ सायडीन पळोवपाक गेल्यार इट इज मोर ऑफ म्हणल्यार आमी जी गोंयकारपण म्हणटा ते आमकां खंय तरी ते पिसफूल आनी एनवायरमेंट सगळे सावथान दिसून येता. सो आरपोरा जे घडले हे आयज ना फाल्यां केन्ना जावपाचेच असले, ज्या भशेन ते चालू आसा ते केन्ना जावपाचे असले. दुर्दैवाची ही गजाल की 25 लोक यांची म्हटल्यार हे तेतून सापडले, ही दुर्दैवाची गजाल आसा. आनी सावथा भितर हे वेगवेगळे म्हटल्यार आमी अजून पर्यंत गोंयकार पण राखून दवरलेले आसा सावथाच्या लोकांनी अशें म्हणून दक्षिण गोंयच्या लोकांनी. आतां जाल कितें ट्युरिजम आनी हेज्याचें बरें येवपाक शकता, पूण आमगे गोंयकारांगे चड बिजनस दिल्लीवाल्यांनी बॉम्बेवाल्यांनी दिन काबार केला. आनी ते दिल्लीवाल येयले जाल्यार मुगो ते गोंयच मोग कोन्न दोंद कोनाय, ते तेंगे खाली पोटाचे एज मच मनी दे वॉन्ट एंड प्रॉब्लेम जाल्यार दे रन अवे. तुवें आयकिल्लो आसतलो तो पयर इश्यू जालो तो एक्सिडेंट जावन इश्यू जालो, क्लाबूय लासलो आनी आमचे 25 लोकूय मोन गेलो. पूण तें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार गोंयकार कितें कोताय फेस द प्रॉब्लेम. बाबा पुता एश कोरया ते हे ओनर आहाय ते 90 मिनिट्स 1.5 वरां मोदें गोंयचे इंडियेचे नाच जाले. दीस इज कॉल्ड रॉबरी. मनशांची तेमी परवा कोनासतना ते तेंगे जीव सांबाळपाक धांवले. तुवें फाटीं चोयलो आसतलो 1.5 म्हयनो जालो मनशां आमगे फिशरमॅनां सांबाळपा 27 फिशरमॅनां सांबाळपा आमी आमचो 2 अडेसां जीव रिस्काक घायलो नायटी.
दीस इज कॉल्ड गोंयकारपण. बरोबर. आनी डेल्लीपण तुमच्या दोळ्यान चोयला मनीस मेले आनी तेंगल्या दोंद्या मेलो ते पडोन धांवले. आम्ही गोवा इज लायक इट्स नॉट अ सेपरेट कंट्री, लायक एक स्टेट. ओके, आणि लॉ आहात की भायल्यान येवन आमचे कडेन काम करपा जाता. सो वेन इट कम्स टू लायक बिजनेसमॅन ऑल्सो आमी लायक जरी तर तांकां लॉ अलाव करता जाल्यार कोणाच्यान कितें म्हणपा जाता. बरोबर. ओके, ॲट द सेम टायम मायग्रंटाची जे कंप्लेन करतात म्हणून खूब जाण इवन पॉलिटिशियन पसून म्हणटात पळय, दॅट्स स्टुपीड. ओके, हांव तातूंत घुसपाना पसून एज एन एज्युकेटेड पर्सन हांव घुसपाना पसून तातूंत कित्याक इट्स इम्पॉसिबल. बरोबर. ओके, तेच सगळी काम करतात. तूं सांग कितले गोंयकार आहात, तुका एसी सारकी करपा जाल्यार कोण येतलो गोंयकार येता. एक्झॅक्टली. बारीक खुबश्यो गोश्टी अशें करून आतां म्हागे स्टाफ पसून आसा. तूं एक्चुली पळोवपाक गेलें न्ही, हांव चॅलेंज करून सांगता, म्हागे तुका एटलिस्ट मोर दॅन 50% गोंयकार भुरगे मेळटले. हे तुका दुसरी शेकार मेळपाना. पूण तरी करून इतलें आसून पसून तरी करून म्हाका भायले लोक घेवपाकूच पडटात. बरोबर. आतां चडशे बिझनेस आतां म्हाका दिसता 60-70% बिझनेस गोंयचे भायल्यां कडेन आहा. आतां तूं जाणा भायले कितें पळय, जावं ते बीच हॉकर्स, मागीर आमचे टाउट्स. आयज हांव फॉर एग्जाम्पल इवन कंप्लेन पासून केलें, सीएमान पासून कंप्लेन केलें, टुरिझम मिनिस्टर केलें, टुरिझम डायरेक्टर कडेन, पुलिसांक बी गेले, तुमी हे टाउट्सांक बंद करपाक जाय. हे टाउट्सांनी पळय आमचे ट्युरिस्टांक इतले लुटले आनी कोणाचें नांव पेड्या जालें, आयज गोंयकाराचें नांव पेड्या. एक्झॅक्टली. बरोबर. पळोवपाक न्हू एक बरें दिसना की थोड्या ट्युरिस्टांक एक इन्सिडेंट जालो की ना ते रोखडे काडटा फेसबुकार घालता, कोण जावं सोशल मिडियाचेर वचून गोंयकाराचें नांव पेड्या, कोणें केल्यार गोंयकारान. मागीर आमकां हें जाता बाबा, पूण खरें कोण गोंयकार खरें गोंयकार न्हू. हांव म्हणना 99% केसीस जाता त्यो भायल्यांक लागून जाता. सीएमान पयर आमची मिटींग जाल्या तेन्ना सीएमान पासून सांगलां जे एक्सिडेंट पडे जाता 365 जाता न्हू, ते चडशे 90% एक्सिडेंट जाता ते जे कोण रेंटे कार घेवन. सो आमी कितें सांबाळपाक जाय, आतां कितें उरलां तें म्हाका दिसता वी हॅव टू रिवायव. आनी जें पयलें कितें जातालें तशें करून आमी दवरपाक जाय. आमची डेमोक्रेसी कॉन्स्टिट्युशन हे म्हटल्यार गेल्या की सगळे म्हटल्यार आमकां भायले आनी भितरले बेजिकली आमी डिफरन्स करूंक जायना. आनी हे येयले कित्याक, भायरचे लोक हे कित्याक येयले. आतां वास्को सारक्या शहरान आमच्या भितर तेन्ना एमपीटी असलो, पोर्ट असलो, गोवा शिपयार्ड असले, मागीर रेल्वे असले. सो बिजनस ऑपॉर्च्युनिटी पळोवन किंवा वेर्णा आसा लागीं, सो ते पळोवन हे लोक पयलीं कामगार म्हणून येयले आनी ते कामगार येवन हांगासर स्थित जाले. स्थित जावन फुडें फुडें जशे वचत रावले तशे आयज ते वोटर जाल्ले आसा. हो एक प्रश्न जाल्लो. दुसरो प्रश्न येता ते भायले इन्व्हेस्टर आयज ती ऑपॉर्च्युनिटी पळोवन हांगासर येता. कित्याक दिल्ली सारक्या हेच्या भितर स्टेटा भितर खंय तरी एअर क्वॉलिटी देंवता आनी वेगळे वेगळे इश्यूज जाता. सो सेकंड होम म्हणून ते हांगासर पळयता खंय तरी. सो आनी तेच्या वयल्यान सेकंड होम पळयता आसतना ते बिजनस ऑपॉर्च्युनिटी सोदता. तांकां आयच्या दिसा हांव सुद्दां खंय रावता 25,000 पर स्क्वेअर मिटर जागो घेवपाचें म्हटल्यार कांयच वयर सकयल 2 फावटी जाता. तेच पळोवपाक गेल्यार तांकां 1.5 लाख 2 लाख स्क्वेअर मिटर ते थंय विकतात. हांगा 25,000 म्हटल्यार तांकां कांयच न्ही कळ्ळें न्हू. सो हे जायत आसा, हे खंय तरी आमच्या कडेन आहा, गांवच्या लोकां कडेन किंवा गोंयकारां म्हटल्यार गोंया भितर रावपी लोकां कडेन आहा की आमी आमचे जमनी विकचे ना. आमी जेन्ना जमनीत विकचे ना किंवा आमी सारके रावतले तेन्नाच ते भायले आमी तांकां हाडूं शकता न्हू. ते डायरेक्टली येना न्हू. आमीच खंय तरी विकता किंवा जास्त रेटी खातीर किंवा आनी कितें करता तेन्नाच हे लोक हांगासर पावता. बेश्टे कोणूच येवना न्हू. And what is it that you like about Goa as well? The people, obviously the climate. Oh yeah, Um, and for us, it's very cheap, yes, Yeah. and the food's really good. Yeah, the food's good. for what we pay for the cost of living in England, obviously for yourself, etc., it's still expensive, but for us, it's cheaper. Yeah. Right. The economy for us is good. Yes. It's just the people. People. You know, Food. the people, food, Food, people, friendliness. friendliness. Everybody says hello. Yeah. You know, it's You just know, so. everybody's got time for each other. Yeah. They have All time people have for got each time other. for you. Yeah. You know, Whereas in then- England, nobody has time. Nobody has time. No, they don't. No. Yeah. Yeah. But here, People are so I'm friendly. always smiling. Always smiling. Yeah.
Yeah. Okay, lovely. बाई तू जगभर भोवला भारत तर तुवें कळून पिला म्हणटा तसो एकंदर भारतात म्हणया किंवा एकंदर जगात गोंयची प्रतिमा कितें आसा आयच्या दिसा म्हणजे पर्यटन स्थळ म्हणून जावं किंवा एकंदर गोंयची प्रतिमा तू जेन्ना उलयता लोकां कडेन तेन्ना तुका कितें रिस्पॉन्सीस मेळटा एक गोंयकार म्हणून जेन्ना लोक तुका मेळटात किंवा गोंयचो लेखक म्हणून मेळटा तेन्ना खरें सांगपाक म्हणजे सिनेमांनी आमची बाट लायल्याच सिनेमांनी जो गोंयकार म्हणून आसता तो एक तर तो बेबदो आसता नाल्यार स्मगलर आसता हें चित्र आतां ल्हवू ल्हवू बदलपाक लागलां पूण अशें रातयान तें बदलप शक्य ना आनी जे ट्युरिस्ट हांगा येतात ते ट्युरिस्ट येतात आनी हडफड्या सारक्या नायट क्लबांनी वतात कनगूट सारके वेळेर वतात बागा वतात आनी अंजुणेची तांकां रातचो बाजार तो पळोवपाचो आसता आनी हें सगळें प्रदुशीत गोंय जें जालां तीच तें खरें गोंय धरून ते वतात परते आनी थंय वचून लोकांक सांगतात तांचेर बरयतात आनी थंयच्यान येवन हांगा स्थायीक जाल्ले गोंयकार जे आसात जे हिंदी लेखक म्हणून हांगा आयल्यात आनी बरयतात ते पासून सारकें गोंय बरयनात गोंयचेर बरयनात तांचे लेखनांत जें गोंय दिश्टी पडटा तें अशेंच विकृत गोंय आनी ताका लागून लोकांची गोंया कडेन पळोवपाची नदरी इबाडल्या आनी तांकां गोंया येतकीच फक्त सोरो वेळो नाच गावप आनी मजा करप खावप पिवप मजा करप अशें दिसता ही इमेज तांकां बदललेली दिश्टी पडटा ती फक्त गोंयच्या कोंकणी साहित्यांत हांव कोंकणी कित्याक म्हणटा कोंकणी साहित्य अजून पर्यंत तरी गोंयचे जमनी कडेन प्रामाणीक आसा गोंयच्या लोकांक योग्य तरेन चित्रायता वेरेज हिंदी घे इंग्लीश घे तुका 100% सारकी गोंय दिश्टी पडची ना तातूंत तांगेले मनांतली गोंय जें आसा इमेजिन्ड गोवा तें तुमकां चड दिश्टी पडटा खऱ्या अर्थान हांव म्हाका दिसता हांव सदांच लोकांक म्हणटा तुमकां जर गोंय जाणा जावपाक जाय गोंयचें साहित्य वाचात तुमकां कळटलें म्हगेलें साहित्य वाचा म्हणना हांव गोंयचें साहित्य वाचात आसात बरे बरे लेखक इंग्लिशीन बरोवपी हिंदीन बरोवपी नात म्हणना हांव पूण जाय जें जावपाक जाय प्रसार जावपाक जाय गोंयची इमेज लोकां मेरेन सारकी योग्य तरेन पावपाक जाय तें तितले प्रमाणांत जायना हाजें दुख्ख आसा म्हणजे अशें एक आर्ग्युमेंट आमकां पळोवपाक मेळटा की गोंयान ट्युरिस्ट कमी जाल्यात काय कितें आनी खंयचे ट्युरिस्ट कमी जाल्या किंवा खंयचे वाडल्या तुजें मत कितें कितें म्हणटा तूं की फॉरेनर कमी जाला फॉरेनर्स कमी जाल्या काय कितें अशी न्ही दिसतालें की फॉरेनर पूण आतां हालींनी फॉरेनर परतून चडान चड येवपाक लागल्यात आनी म्हाका जाल्यार रिजन दिसता आनी हांव सगळ्यां कडेन उलयता सो सगळ्यांगेलें एकूच हें आहा की बाबा आतां तुमगेलो रुपी इतलो हें जाला की आतां पळोवपाक जाल्यार पावंड्स 121 जाला सगळे डॉलराचे उलयता डॉलर हें जालें म्हणून युरो तुगेलो 106 जाला सो तांकां खूब खूब सवाय जाला खूब सवाय तें आमकां एज अ बिजनसमॅन ट्युरिजमा आहा म्हणटकीर आमकां बीच शेक म्हणल्यार आमकां फायदो जाता बट एज अ कंट्री लवर मुगो की रुपी बी मातशें स्ट्रॉंग जावचो अशी म्हागेलें हें आहा बट हेका लागून खूब येयला पूण एट द सेम टायम न्ही तांकां लागून की खूब जाण कंप्लेन करतात विजा लागून मातशे इश्यूज जातात फ्लायट्सा लागून इश्यूज जातात ते मातशें गोवोरमेंटान पळोवपाक जाय अशें हांवें आनी आयकलें ते टेलिफोन नंबरूच घेवन येतात कॉन्टॅक्ट नंबरूच घेवन येतात तांकां जाय तें हांगा मेळटा तांकां आनी तांकां खबर आसता तें आमकां खबर आसना आतां पडचीच गजाल जो हडफड्यां बोवाळ जालो उजो लागलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें गोंयांत नायट क्लब आसा म्हणून म्हाका खबरूच नाशिल्ली बरोबर आनी थंय कितें चल्लां तें तर आमकां खबरूच नाशिल्लें तें तर खबरूच नाशिल्लें आयकूं येता थंय ड्रग्साचो बिजनेस चलता ड्रग्स चलयता कोण नायजेरियन लोक तेच लोक परतून धरतात भितर वतात भायर सरतात परतून बिजनेस चलता हें कशें शक्य आसा पूण जेन्ना हांव थंयची त्या कांय लोकांच्या प्रतिनिधींची म्हणजे जे MLA आसात जे आमदार आसात तांची नांवां तीच नांवां जशीं आमी नायजेरियन लोकांक धरले आनी सोडले आनी परतून धरले अशें आयकता तशें आमकां हे आमदार निवडून येतात परतून दुसरी वेंचणूक येता परतून निवडून येतात अजाप दिसता गोंयचें मोराल इतलें पडलां इतली सकयल देंवलां की आमकां बरें आनी वायट हातूंत फरक कळना तुवें जेन्ना डॉना सामारिया सेटअप केल्लें तेन्नाच्यान आतां मेरेन यू आर रनिंग दीस इन अ व्हेरी
म्हणजे हेरिटेज मॅनर म्हणया किंवा इको फ्रेंडली मॅनर म्हणया तुवें स्वताचे हांगा वेस्ट मॅनेजमेंट सिस्टम तयार केल्ली आसा. सो सावथाक आमी बऱ्याच प्रमाणान हे जे इश्यूज आसा वेस्ट मॅनेजमेंट किंवा ताका ते इको सेन्सिटीव सांबाळून ती सेन्सिटिविटी सांबाळून चलोवप हे आमी सावथान अजून बऱ्याच पैकी पळयतात. सो इज दीस ऑल्सो एडवांटेज किंवा इज दीस ऑल्सो पॉझिटिव्ह ऑफ द टुरिझम इन सावथ? करेक्ट. सावथाक गार्बेजीच्या बाबतींत दर पंचायत सामको बरें काम करता. केळशी मेरे धरून माजोड्डे मेरे धरून गार्बेजीचे प्रॉब्लम ना. आनीक गार्बेजींत पयसो आसा. आतां जरी तर ते तर बरे भाशेन केलो पंचायताचेर लोडूय बी कमी पडटा. जें कितें सारकेंच तांकां रिसायकल करपाक त्रास आहा तेंच पंचायताक वयता. आतां वचना म्हणून कांयच ना. उलट लोक म्हणटा तुमी गार्बेज कितें करता काय म्हण आमकडे. सो वी आर ऑल्सो इन सावथ गोवा हॉटेलियर नाव इन प्रोसेस दॅट आमची गार्बेज आमच्या दुर्गा भितर कंपाउंडा भितरूच अर्दी जाग्यार घालची. पूण ते बाबतींत सरकारान आदार दिवपाक जाय. जशें 5 स्टार 4 स्टार 3 स्टार 2 स्टार लेबलिंग आहा तेच बराबर 3 स्टार सस्टेनेबल एंड रिस्पॉन्सिबल हॉटेल टुरिजमान दिवपाक जाय ऑडिट करून. 2 स्टार ताका सकलार लीफ म्हणटा आमी. 3 ग्रीन लीव्स 4 ग्रीन लीफ 5 ग्रीन लीव्स 1 ग्रीन लीफ तरी दिवपाक जाता. आनी कोणाक मेळना ताका कांय दिनाका. ताजेर बरय नाका ही इज नॉन कॉपरेटीव बुरशे हॉटेल हे बरोवपाची गरज ना. पूण हे येवपाक जाय आनी येयली जाल्यार सावथ गोवा मुखार पावतलें. गोंयचें टुरिजमूय मुखार पावतलें आनी हळू हळू करून मुखार सेंट्रल गोवा क्लीन जावपाक लागतलें. आनी बरे भाशेन केलें जाल्यार नॉर्थ गोवाय बी जाग्यार पडटलें. थोडेशें म्युजिकूय दवरूं जाता नॉर्थ गोवान. सगल्यो तश्यो एक्टिविटी अकस्मात बंद करपाक जावचें ना. इकॉनॉमी क्रॅश जातली ती इकॉनॉमी आनी ही इकॉनॉमी ती. पूण कितली फास्ट करप कित्याक कांय लोकांची पर्सनल इकॉनॉमी बी हालतली हेका लागून. थिंगा एक करप्ट आतां इतलो वेळ करप्शनाचेर उलोवना. थिंगा एक करप्ट सरपंच आसूं शकता खंय तरी हांव नकळो. एक करप्ट MLA आसूंक शकता, करप्ट डायरेक्टर आसूंक शकता, मिनिस्टर आसूंक शकता, कोण पुलीस आसूंक शकता. ते देखून जाग्यार पडटले. आनी करप्शन आसुनूय आय एम नॉट जस्टिफायींग आसुनूय सारकें टुरिजम चलतलें. सामकें सामकें. बाई निमणो प्रश्न घेता. गोंय बदलता ही वस्तुस्थिती पूण ह्या बदलत्या गोंयानूय गोंय गोंय उरचें म्हणून तुजो हावेस कितें? न्ही बदल हो स्वाभावीक आनी अनएवॉयडेबल. बदल जायत रावतलो. कालचें गोंय आज ना आयचें गोंय फाल्यां उरतलें म्हणून ना. पूण आमी फाटल्यान पळोवन फुडली वाट आंखपा जाय. तें सामकें गरजेचें. आमकां तळी जाय, आमकां न्हंयो जाय, आमकां उदकाच्यो बांयो जाय. आतां वेल कल्चर बांयच्यो कल्चरच गेले. आतां बांय संस्कृती लोक बांय पुरपा लागल्यात जमीन जाय म्हणून. आतां म्हगेली बांय आसा बांय पुरपाक मनीस मेळनात. नळ्याची घरां आसात नळी पेंवतात वयर नळ्यार काम करपी कार्पेंटर मेळनात मानाय मेळनात. अशी परिस्थिती लोकांक दिसता खंयच्यान ही घर बांदले आतां नवी कॉन्क्रीटचीच बांदया नाल्यार विकून उडोवया. आनी भायले येतात आनी ताजी लाखांनी मोडटात आनी सारकें करून घेतात. म्हाका घर सारकें करपाक मनीस मेळनात. हांगा कांय घरां आसात इतली सुंदर. जुजे लॉरेन्स सांगतलो हांगा सावथ गोंयांत मातयेचीं घरां 100 वर्सां पयलीं बांदिल्लीं आजूय नवीन दिसपाक इतलीं बरीं आसात. पूण तितलो कुयदाद घेतल्यारच बरीं उरतात. ती राखून दवरपाची गरज आसा. आमच्या गोंयांत पर्यटना खातीर कितलेशेच आसा. ताका योग्य तरेन प्रोजेक्ट जावपाक जाय आनी सरकारान विशेश लक्ष घालपाक जाय. दुर्दैवान तशें जातलें म्हणून सरकारा कडच्यान अपेक्षा धरया नाका. पूण लोकांक तरी आमी जागृत दवरपाक जाय आनी तशें जातलें गोंयकार जागी उरतले तेन्नाच गोंय बरे भशेन आमी फुडले पिळगे कडेन दिवपाक पावतले. हॉटेलाचेर आमी नजर दवरपाक जाय. ड्रग्स जे बिझनेस चलता ताजेर आमचें लक्ष उरूंक जाय. दुर्दैवान अजून ज्या तरेन नायजेरियन नॉर्थ गोंयांत वावुरतात म्हण आमी आयकतात पेपरांनी वाचतात तशे तरेचें वातावरण गोंयांत आमच्या दक्षिण गोंयांत तरी आयिल्लें ना. दक्षिण गोंयचो म्हाका अभिमान आसा पूण म्हाका एकंदर गोंय दक्षिण गोंय आनी उत्तर गोंय अशें वांट घालप नाका. पूण जे गोंय आमकां अभिप्रेत आसा आमकां जशें गोंय सांबाळून दवरूंक जाय तशें दवरतले जाल्यार आमची दोळे पयलीं आमी उक्ती दवरपाक जाय. दोळ्यांत तेल घालून राखून रावपाक जाय. आनी आमच्या गोंयांत
जे खऱ्यांनीच अशी NGO आसात जे स्वता मनीस एक्टिविस्ट आसात तांचो आधार घेवन गोंय योग्य मार्गान वतलें हाचेर आमची बी सगळ्यांचीच नदर आसपा जाय आनी तुमचे सारके जे चॅनल आसात ताचे वरवीं लोकां मेरेन हो संदेश पावपा जाय तसो तो पावतलो गोंयकार शाणे जातले शाणे उरतले अशी आशा हांव बाळगितां. दक्षिण गोंयचे पर्यटन मापतना ज्या स्टेक होल्डरां कडेन ज्या मानेस्तां कडेन ज्या वेगवेगळ्या मनशां कडेन आमी उलयले तांचे सगळ्यांचें म्हणणें आशिल्लें की दक्षिण गोंयचें पर्यटन वेगळें आसा, दक्षिण गोंयचें पर्यटन पिसफूल आसा, हांगा थंडसाण आसा. उत्तर गोंयान जी गडबड जो गजबजाट आमकां दिसता तो हांगा दिसना. पूण उत्तर गोंयान आज आमी जे पळयता जो बदल आमी पळयता तो एका रातयान कांय घडूंक ना. ताचे सुतोवाच आमकां खंय तरी ताची सूचना मेळत आशिल्ली ती आमी आडनदर केली काय कितें. आनी दक्षिण गोंयांत आर वी सिटींग ऑन अ टिकींग बॉम्ब ह्यो गजाली ज्यो आमी नॉर्थ गोंयांत उत्तर गोंयांत आडनदर केल्यो त्यो दक्षिण गोंयांत पावतल्यो काय कितें आनी त्यो पावच्यो न्हय. म्हणून म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनीच सतर्क रावपाची गरज आसा. ते आमी रावतले अशी आस्त ह्या वेळार बाळगिता. तुमी पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.